जातलें म्हणून, पूण इंजिनियरांनी कोणीच लक्ष दिलें ना सायट इंजिनियरांनी लक्ष दिलें ना PWDच्या इंजिनियरांनी लक्ष दिलें. ही रिटर्निंग वॉल काडप ही टोटली फेल आसा. आनी आतां तुमकां दिसता की तितून लोखंड कितें आसा आनी ती बांदकाम कशें आसा आनी ताणें मेन म्हणजे जे आमगेले नैसर्गीक जलस्रोत आशिल्ले हेचो वाटच बंद केल्या, उदकाची वाटच बंद केल्यो. हे हांगसरल्यान करून गेले गॅस पायपलायन खणून गेले, तेंच्यांनी परत येयले केबलवाल्यांनी खणले आनी सगळ्यो उदका वाटो बंद केला. म्हणून तें उदक रस्त्यार भितूर घुसलें आनी येदी व्हडली रिटर्निंग वॉल घेवन ती सकयल्या आनी सगळें व्हाळ भरला आतां. वयल्यान दोंगरा उदक येतालें का? दोंगरा उदक ही वाट आसा ते तेणें तेवटेन पॅक केलां. आतां पायप आसा ऑलरेडी, पूण प्रत्येक जण येता येता खंडा पॅक करून वयता. आनी हांव एकटोच हांगा डेली सांगत आसता अरे अशें जातलें केन्नाच आयकलें ना. आनी आज येदी व्हडली दुर्घटना घडल्या. जनतेचे पयशेचो सगळो वेस्ट आसा. PC उत्तम पार्सेकर आसा. आमी जेन्ना केन्ना हांकां विचारलें तेन्ना तेंच्यान सांगलें PCच्या डायरेक्शना अंडर काम चल्लां. हांव उत्तम पार्सेकरा कडेन मागतां आनी CMA कडेन मागता तुवें लक्ष घालचें आनी जनतेचो पयसो असो वेस्ट जाल्लो आसा. इंजिनियर फेल, सायट इंजिनियरूय फेल आनी PWDचेय फेल. तुमी हेजें लोखंड पळया मागीर कोण पास आनी कोण फेल तें कळटलें. लोखंडूच कळटलें तुमकां. येदी व्हडली हायट 20 मीटर ताका हायट आसा, लागीं 8-9 मिटराची रिटर्निंग वॉल आनी 10 आनी 12 MMची रॉड आसा आनी ते एक फुटाचेर आसा. ना आमी जर फेल म्हणटा तें तुमकां मान्य ना जाल्यार हें पळयतय कळटा न्हू कोण पास आनी कोण फेल तो. आनी हांव पयले दिसाच्यान सांगतालें कोसळटालो तुमगेलें म्हणून. आनी इंजिनियर येवन हें पळोवन सायट इंजिनियर 2 आसा, एक पाठक म्हणून आसा आनी एक आसीफ म्हणून आसा. तो तर हांगा पडून आसता आनी वयर ताणें इतलें फिलींग केलां आनी फातर घातला 100-200 फीट फातर आसा. कशी ती रिटर्निंग वॉल आनी दिसाची सुद्दां ना, ती म्हाका दिसता 20ची बी आसतली. कितें तुका पेस घेतलें? ही आतां तुमकां 30-40 मीटर कोसळलेली दिसता, ही 100 मीटर क्रॅक जाल्या फुड्यांनी. ना आनी हांगा रिटर्निंग वॉल नासतना काय बरी माती आनी सगळें बरें आशिल्लें, कांयच गरज नाशिल्ली. हो लागीं 30 ते 40 कोटीचो सरकारचो घोटाळोच आसा आनी सरकारान तेजेर लक्ष घालचें ना जाल्यार आमी आतां आदवोगाद आडवो उलयल्या कितें हेचेर करूंक मेळटा. जशें हांव संदीप पारकार आसा, हांव सरपंचा कडेन उलयलां, विजिलन्साक सरळ केस घालपाची, कित्याक जनतेच्या पयशांची वेस्ट आसा ही.